आरजीपी विरोधी सांत अशी आरजी पक्षात परिस्थिती. आमदार विरेश बोरकार पक्षाक आयकना, नेम पाळना, एंटी पार्टी लोकांक दरदा लागीं. आरजी फुडारी मिडिया मुखार. सरकाराचे वाडपी टॅक्स आनी ड्युटी पळयल्यार कॅसिनो चलोवप परवडना. लायसन फी वाडयल्या. गेमिंग चिप्साचेर 40% जीएसटी. कॅसिनो चल्ले नेपाळ, श्रीलंकेत. 3.5 म्हयन्या उपरांत Tirumala Tirupati multi state cooperative credit सोसायटीक सरकारान दिली एनओसी. फेब्रुवारांत एनओसी घेतिल्ली फाटीं. मेगा प्रकल्पाआड ग्रामसभा तापल्यो. कोरगांव ग्रामसभेत मेगा प्रकल्पाक विरोध. पोंबुर्फा ग्रामसभेत मोसुंडी स्विमिंग पूल प्रकल्पाक विरोध. गांवांक उदक मेळना म्हूण बोवाळ. एके अल्पवयीन चलयेची लैंगीक छळणूक केल्ल्या प्रकरणात पुलिसांनी साळगांवच्या तरणाट्याक केली अटक. पुलीस करतात तपास. काणकोण गांवडोंगरी सरकारी हायस्कुलाच्या 2 शिक्षकांची बदली केल्ल्यान पालक पिकार. शिक्षकांक परत हाडना जाल्यार भुरग्यांक स्कुलाक धाडिना, पालकांची शिटकावणी. पाकिस्तानांतल्या लाहोरांत 9 सुवातांची नांवां बदलली. लाहोरांतलें इस्लामपूर जालें कृष्णनगर. बाबरी चौक परत एकदा जालो जैन मंदिर चौक. बांगलादेश म्हणटा भारता वांगडा संबंद गंगा उदक वांटप कराराचेर निंबून. संबंद आनी फुडार कराराचेर खंय टिकून. ऑस्ट्रेलियेंत भारतीय मसाज थेरपिस्टाक ख्यास्त. 9 म्हयन्यांत 61 बायलांचें लैंगीक शोशण. 13 वर्सांची बंदखण. युक्रेनाचो रशियेचेर ड्रोन हल्लो. सेमीकंडक्टर प्लांट, तेल शुद्धीकरण कारखान्याक केलें लक्ष. एका भारतीयाक धरून 4 जाण सोंपले.